सत्तरीतले 10 वर्सां आदींचे शाणू गांवकार बेपत्ता प्रकरण वाळपय पोलीस उस्तूंक लागल्यात। बीजेपीचो पर्य उमेदवार विश्वजीत क्र राणेचो आदलो ड्रायव्हर सतीशाची जबानी घेवप चल्लां। शाणू गांवकाराचो खून जातना आपणे पळयल्लो म्हूण खंय तो सांगता। ड्रायव्हरान सांगिल्ले सुवातेर पुलीस गेले, मात थंय तांकां कांयच मेळिल्लें ना। पुलिसांक अजून कसलेच ठोस पुरावे मेळिल्ले ना। वर्ष 2006 सावन दुबावीत तरेन बेपत्ता जाल्ल्या शाणू गांवकाराचे केशींत वाळपय पुलिसांनी परत लक्ष घाला। हे केशी कडेन बीजेपीचो उमेदवार विश्वजीत कृष्णराव राणेचो आदलो ड्रायव्हर सतीशाचो संबंद आसा असो व्हिडिओ सोशल मिडियाचेर व्हायरल जातकच पुलीस जागे जाले। तांणी आयतार सावन ड्रायव्हर सतीशाची चवकशी सुरू केल्या। सुत्रां सांगतात त्या प्रमाण शाणू गांवकाराचो खून जालो तो आपणे पळयला अशें खंय सतीश पुलिसांक सांगता। ड्रायव्हर जे सुवातेर आपणे सतीशाची बॉडी पळयली म्हूण सांगता ती सुवात पुलिसांनी सोदली, पूण पुलिसांक थंय कसलेच पुरावे मेळूंक ना अशें एका वरिश्ठ पुलीस अधिकाऱ्यान प्रुडंटाक सांगले। अजून मेरेन कसलेच ठोस पुरावे हाताक लागूंक ना अशें पुलीस अधिकारी सांगतात। ड्रायव्हराची जबानी पुलीस वेले वयर घेवचे ना, नांवां दिल्ल्या सगळ्या लोकांची चवकशी करपाची तयारी पुलिसांनी दवरल्या। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार। पंचायत वेंचणुको 14 मायाकूय जावं येतात। विरोधी आमदारांनी हरकत घेतले उपरांत कोफुसांव नाका म्हूण वेंचणूक प्रक्रियेचें काम पंचायत खातें आनी गोंय वेंचणूक आयोगान सध्या बंद दवरलां। नवो सरकार आयल्या उपरांत वेंचणुकेची तयारी परत सुरू जातली। 28 मे पयलीं सगळ्या पंचांचो सोपूतविधी जावंक जाय। 14 ते 21 मे मजगतीं केन्नाय वेंचणूक जावंक शकता। वेंचणुकेक 22 दीस आचारसंहिता लागू आसतली। राज्यातल्या 191 पंचायतींतल्या 186 पंचायतींच्यो वेंचणुको आतां मायाच्या 14 तारखेमेरेन जावंक शकतात। सुत्रां सांगतात त्या प्रमाण वेंचणूक 14 ते 21 मे मजगतीं केन्नाय जावंक शकता। नवे सरकार आयल्या उपरांत वेंचणुकेची तयारी आनी सगळी प्रक्रिया सुरवात जातली म्हूण पंचायत खात्यांतलीं सुत्रां सांगतात। विधानसभा वेंचणुकेचो निकाल 11 मार्चाक, ताचे पयलीं कोफुसांव नाका म्हूण सुरू केल्ली प्रक्रिया वेंचणूक आयोगान स्थगीत दवरल्यात। 16 मार्च मेरेन नव्या आमदारांक सोपूत दिल्या उपरांत पंचायत वेंचणुकेचे वारे सुरू जातले। पंचायत वेंचणुके उपरांत सगळ्या पंचांक 28 मे मेरेन सोपूत दिवंक जाय। वेंचणुके खातीर 22 दिसांची आचारसंहिता लागू जातली। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी। धावशेरे निमणे शाळेच्या भुरग्यांक नवे बिल्डिंगेत शिफ्ट केली। शाळेचे बिल्डिंगेचे रिनोव्हेशनाचें काम स्लो चल्लां म्हूण भुरगे आनी पालकांनी फाटल्या सप्तका सावन वर्गाचेर बहिश्कार घाल्लो। निमणे शिक्षण संचालकान सोमार मेरेन काम जाग्यार घालता म्हूण पालकांक उतर दिल्लें। त्या प्रमाण सोमारा भुरग्यांक नवे बिल्डिंगेत शिफ्ट केली। आमकां भट सरान म्हणजे डायरेक्टरान सांगलेलें सोमारच्यान तुमी क्लासी हांगा घेवपाचे म्हणून स्टार्ट करपाचे। त्या प्रमाणे आमी आयच्यान भुरग्यांक हांगा हाडिल्ले आसा। भुरगीं बसलेलीं आसा क्लासीनी सगळे आनी तेंच्यांनी सांगल्या प्रमाणे आमी स्टार्ट केल्लें आसा। आतां फक्त आमचें एकूच हें आसा म्हणजे आमचे प्रायमरी सकाळचे आसल्या कारणान आमकां 1-2 क्लासी कमी पडटा। ते बाकीचे भायले काम चालू आसा कॉन्ट्रॅक्टरचे। आमची एक बारीकशी रिक्वेस्ट तेंच्यांनी हें करपाची म्हणजे आमकां 1-2 क्लासी जर एक्सटेंड करून दिले जाल्यार एक बरें जातलें। ताकाच लागून प्रायमरी सकाळची आसल्या कारणान ते आमकां 2 क्लासी भायर बसोवचे पडलेले आसा स्कुलाचे। 5वी आनी 6वीच्या भुरग्यांक भायर बसयले। एक तेंच्यांनी एक आमकां ह्याच्याच बरोबर एक एक्सटेंड करून दिल्यार बरें जातलें। एक मातशें बरें जालें आमी केलें। भुरग्यांनी मातशें एकजूट दाखयली आनी त्या खातीर बेगीन मातशें फास्ट जालें काम। आनी हांव सगळ्या मिडियांचे पत्रकारांचे आभार मानता की तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केलो। आमची न्यूज लोकां पर्यंत पावयली, डायरेक्टरा पर्यंत पावयली आनी आमचें बेगीन काम जालें। हेच्या बद्दल हांव तेंचें खरेंच अभिनंदन करता आनी खरेंच तेंचे आभार मानता। घेऊ एक ब्रेक।